आमी ज्यो मतदारसंघाच्यो बूथ निहाय ज्यो बैठको आसल्यो ह्यो जवळ जवळ सगळ्या बुथाच्यो बैठको आमी ऑलरेडी घेतलेले आहा। मतदारसंघाच्या 44 पैकी 44 बुथाच्यो बैठको आमी घेतलेले आहा। जवळ जवळ 6 ते 7 हजार लोकां पर्यंत आमी पावले। म्हणजे पावतना अशें पावले की सारके डायरेक्ट तेंच्यो सयो घेतले आमी, म्हणजे हें ना, म्हणजे ज्या ज्या बुथार गेल्या थंय अशा पद्दतीन आमी तो एक रावंड आमी पूर्ण केला। काल परत आमच्यो बुथाच्यो परत आनीक बैठको आसल्यो इलेक्शनाच्या संदर्भात। इलेक्शन कमिटी आनी बुथाचे कार्यकर्ते त्योय बैठको काल आमी सोंपयल्यो आनी त्यो सोंपयल्या नंतर आजच्यान आनी दुसरें आमचें काम कांय ना। आज फक्त सगळ्या मतदारसंघाक हाऊस टू हाऊस जे सगळ्यांच्या जितक्या शक्य जाता तितक्या सगळ्याच्या दारार वचून तांकां फक्त एक हाऊस टू हाऊस वयचे तेंच्या सगळ्या दारा कडेन हो एक निर्धार करून आजच्यान आमी स्टार्ट केल्लो हा प्रचार। तांणी आमी एक थोडे कार्यकर्ते बसून ते सगळो आख्खो फुडलो जो प्लॅन इलेक्शन प्लॅन आहा हो प्लॅन आहा पळय तो आमी फाल्यां सेटींग करतले। त्या प्रमाणे मागीर फुडलो प्रवास आहा फुडले आहा। भारतीय जनता पार्टी शिवोली मतदारसंघाच्या आयच्यान आमी महाकालिका कुंभळेश्वर देवस्थानसून प्रचाराक सुरवात करता। आमचे उमेदवार 4 फावटी निवडून येयल्ले भाई दयानंद मांद्रेकर, आमी सगळ्यांनी निर्धार केल्लो आहा की 5वे फावटी ताका खूब मतांनी निवडून हाडून ताका 5वे फावटी विधानसभेचेर धाडून मनोहर भाईचो रिकॉर्ड आहा तो टॅली करतलो हो ध्येय शिवोलकारान घेतलेलो आहा। आनी ही संदी फक्त आख्ख्या गोंयभरान शिवोलकारांकूच आहा 5वे फावटी मनोहर भाईचो रिकॉर्ड टॅली करपाक। आनी आमी ताका हे फावटी भरपूर मतांनी निवडून हाडटले, विधानसभेत धाडटले, हेच्या पेक्षा उच्च पद ताका मेळटले ही आमकां पूर्ण खात्री आहा की मेळ्ळ्या दिसान आमी पूर्ण शिवोली पिंजून काडटले आनी सगळो विकास जो आहा तो घरा घरान आमी पावयतले।